Misa tasau ya perhiasan Serulia Pedrick Rodriguez Atmiak Mistita Angelin Rodriguez Miller Maivado Arga Mistita Ilda Cordras Nitadar बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. प्राजित काळाचो तिसरो आयतार संवसारार शांती पसोत विशेष मागण्या दिसाची देवस्तुती. मोगाच्या भावा भयणीनो, प्राजित काळाच्या ह्या तिसऱ्या आयतारा पवित्र मिसाची भेटवणी सोमी जेजू जशें सामारियाचे स्त्रियेक जिविताचें उदक दिता तशें हें उदक आमची आत्मीक तान बगयता आनी आमकां राज्य संधानाच्या जिविताक आपयता. जशें देवाचे परजेक मरुभूंयत तान लागलेली तशेंच आमी ह्या आधुनीक काळाचे सुके धरणीर क्रिस्तान दिवचे देवाचे कुरपे जरीक अत्रेगून रावंक आयची देवस्तुती आमकां आपोवणें दिता. प्रत्येक रितीन आयचो आयतार आनी हो हप्तो भारतीय कथोलीक बिस्पा मंडळीन संवसारार शांती पसोतो मागचे दीस म्हूण ठरयल्यात. भोव वर्तो एकवटाचो सक्रामेंत जावन आसच्या पवित्र एवकारिस्तांत आमी आख्ख्या संवसारार झुजा वरवीं कश्ट तेल्या पासत मागता. आमी आमच्या सगळ्या काळजान मनान आनी सक्तीन ह्या झुजाच्या काळोखांत बरवशाचो उजवाड फांकूं दुस्मानकाय आनी झुजू बेगीनच आखेर जावं. तशेंच ह्या झुजांत कश्ट तेल्यांक आदार आनी संवसाराच्या सर्व फुडाऱ्यांक जाणवाय आनी सोंसणीकाय फावो जावं म्हणून. तशेंच आज आमी आंतरराष्ट्रीय स्त्रियांचो दिवस आचरण करता आसतना सर्व आमच्या स्त्रियां पासत ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदाना वेळार मागया. मोगाळ बाबा भयणीनो, ह्या पवित्र रितीन वांटो घेवच्या खातीर आमची पातखां वळखून घेवया आनी तळकाळसान आमी म्हणया. हांव पातकी पदवेदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारो सांगता. मनान चिंतून तोंडां उसरून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासून भगेवन सदांच आमकां मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां
आणि तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करून प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविता फावो. प्रार्थुया. देवा पातकांच्या दयाळ बापा, तूं सगळ्या काळजाचे थंय देखताय आनी आमची पातकी जिवीत तुज्या पवित्र दोळ्या मुखार सदां उक्तें आसा. तरी तुजें ससनाचें जिवीत आमकां दिवं पातकाच्या सोदनेक तुवें तुज्या पुताक धाडलोय. आमच्या पातकांची आमकां खरी वळख दी. तुज्या बक्षणाचे आनी सश्टी जिविताचे आमच्या काळजाक तान दी आनी तूंच तें तान बागय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करू दीव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता ससनाच्या ससना. निर्गमन पुस्तकांतलें वचप. पूण त्या वेळी इस्रायल परजाव उदान आसतना ताणें वळवळलो आनी मोयजे विरोध शीन उलोवन सांगी लागलो, आमकां तुवें इजिप्तांतलीं कित्याक भायर हाडले? आमी आमच्या भुरग्या बाळां आनी जानवरां सांगता हांगा ताणेन मोरचे खातीर? मोयजेन सर्वेस्परा बोब मारली आनी म्हळें, ह्या लोकांक हांवें कितें करचें? आनी थोड्या वेळान ती म्हाका पत्रांवचार आसात. तेन्ना सर्वेस्परान मोयजेक म्हळें, इस्रायलितांच्या थोड्या मलगड्यांक घेवन लोकां मुखल्यान चल. नील न्हंयक मारली ती बेतकाटी हातान धर आनी वोस. हांव होरेबाच्या कडपाचेर तुमचे मुखार उबो रावतलो. कडपाक मार आनी लोकां पियोवचे खातीर तांतलें उदक भायर सरतलें. इस्रायलिताच्या मलगड्या मुखार मोयजेन तशेंच केलें. ताणें त्या जाग्याक मासिया आनी मेरिबा म्हणून नांव दिलें, कित्याक इस्रायलितांनी थंय झगडें केलें आनी सर्वेस्पराची परिक्षा केली म्हणून सर्वेस्पर आमचे मदें आसा गी ना. देवाचें उतर. देवाचें व्हड उपकार. तुमची काळजी
तुमकां आयकत जाल्या तुमची काळजां दारूण करिनाका येया सर पडोन ताका आराधन करया आमकां रचलेल्या देवा उजीर दिम्यांनी पोडया तो आमचो देव आमी ताच्या सर्वाच्यो शेळयो तो पोस करून सांबाळता तो सर्वेस पोराचो ताळो तुमकां आयकत जाल्या तुमची काळजां दारूण करिनाका सर्वेस पोराचो ताळो तुमकां आयकत जाल्या तुमची काळजां दारूण करिनाका सांत पावलान रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, भावाता वरवीं आमची नितीवनपण जोडलां आसता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी आमी आतां देवा थंय शांतीन जियेता. आमी आतां आसलेल्या कुरपेच्या पावंड्यार आमी पावशे आमकां वाट वेल्ली जेजू क्रिस्तानच आनी ताजेच उदेशी देवासोवें आमकां वैभव लाभतलो म्हूण बरवसो धरून उल्हास पावता. असलो बरवसो आमकां निराशी करिना, कित्याक आपलें देणें म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी धराळ वतला. कित्याक आमकां आनीकी कितेंच करूंक सकत नातल्या काळार क्रिस्तान ताजो नेमलोलो वेळ पावतस खोट्यां खातीर आपलो जीव दिलो. एक वर्त्या मनशा पासत मरोंक कोणी एकलो मुखार सरल्यारय सरलो, पूण नितीवंत मनशा पासत ससाऱ्यान मरोंक कोण तो तयार? पूण आमी पातकी आसल्यां तेन्ना क्रिस्त आमच्या खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता तें दाखोवन दिलें. देवाचें उतर. देवाचे वडोदकार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमेन भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमेन भरीत राया. सोमिया तू खरो संसाराचो तारो, दी म्हाका तें झरीचें उदक हांवें ताणें नाशे. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमेन भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमेन भरीत राया. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू समार्यांतल्या शिकार नांवाच्या एका शारांत पावलो. जाकोबान आपल्या पुता जुजेक दिल्ल्या जाग्या लागशिल्लो गांव तो.
थंय जाकोबाची बांय आसली. जेजू पैनाच्या पुरासणेन आयिल्लो तसोच ते बांयच्या कांठ्यार बसलो. सुमार 2 पराचो वेळ तो. तेदवा सामरेची एक स्त्री थंय उदक वडूंक आयिल्ली. जेजून तिजे लागीं विचारलें, म्हाका पिवंक इल्लें उदक दी. जेजून तिका जाप दिवन म्हळें, देवाचें देणें म्हळ्यार कितें, आनी तुजे लागीं पिवंक विचारता तो कोण? इतलें तूं समजलें जाल्यार तूंच ताजे लागीं मागती आसली, आनी तो तुका जरीचें उदक दितो आसलो. स्त्रियेन ताका म्हळें, सायबा, तुजे लागीं कळचो ना, बांय बराबर गुंड आसा, तर तुजे लागीं जरीचें उदक खंयचें? आमकां ही बांय दिल्ली आमच्या पुर्वज जाकोबान. तो तांची भुरगीं बाळां आनी तांची गोरवां प्रास हेच बांयची उदक पियेल्लीं. तसल्या पुर्वजाच्या प्रास तूं व्हरतय गे कितें? जेजून जाप दिली, हें उदक पियेल्लो अरी एकलो परच्यान तान येता, पूण हांव दितां तें उदक पियेता तो परच्यान केदीस तान येवचो ना. हांव ताका दितां तें उदक ताजे भितर एक झर जावन सश्णीक जिविताक उमळून वळटली. ती स्त्री ताजे लागीं म्हणाली, सायबा, दी म्हाका हें उदक, तवळ म्हाका तान लागची ना आनी उदक ओडूंक हांगा येवंकी पडचें ना. जेजून तिका म्हळें, वच, तुज्या घोवाक आपण हाडणें. तिणें जाप दिवन म्हळें, म्हाका घोव ना. जेजू तिका म्हणालो, तुका घोव ना म्हणून तूं सांगताय तें सारकें. येदोळस तुका 5 घोव जाले, आनी आतां तुका एकलो आसा तो तुजो घोव न्ही. स्त्रियेन ताका म्हळें, सायबा, तूं प्रवादी म्हूण म्हाका आतां कळ्ळें. आमचे पुर्वज ह्याच दोंगरार देवाक आराधन करताले, पूण तुमी जुदेव ताका जेरुसलेमान मात्र आराधन करचें म्हूण सांगतात. जेजून तिका म्हळें, म्हजें उतर सतमंत बाये, ह्या दोंगरार जावं जेरुसलेमा जावं वचनासतना आराधन करचो वेळ येवचो जालो. तुमी नेणा आशिल्ल्याक आराधन करतात, आमी जाल्यार जण आशिल्ल्यांक आराधन करता. कारण सडवणेवची जुदेव लोकांतावन, पूण खऱ्या आराधनाक आत्म्यान आनी सतान बापान आराधन करचो वेळ येतालो, तो येवन जाला म्हळ्यार सोमा. असलें आराधन बापाक जाय. देव आत्मो देखून ताका आराधन करतल्यांनी आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन करी जाय. स्त्रियेन ताका म्हळें, क्रिस्त म्हणटा तो माकुलो येता म्हूण हांव जाणा. तो येतस सकट संगती आमकां सांगतालो. जेजून म्हळें, हांवच तो तुजे लागीं उलयता तो. तितले ताजे शिश्य फाटीं आयले. एका स्त्रिये लागीं तो उलयता तें पळोवन ते अजाप जाले. पूण तांणी कोणी तुका कितें जाय म्हणून जावं वा तूं तिजे लागीं कित्या उलयताय म्हणून जावं ताजे लागीं विचारलें ना. तवळ ती स्त्री आपलो कळसो थंय सोडून शाराक गेली आनी थंयच लोकांक सांगूंक लागली, येया, हांवें केलां तें सगळें म्हाका सांगलां. ह्या मनशाक पळया, वस्तू क्रिस्त जायत काय? इतलें आयकून शाराचो लोक जेजूसी आयलो. आनी मेस्त्री इल्लेपणी जीव म्हणून सीस जेजूक वत्ताय करनासले. पूण जेजू ताका म्हणालो,
तुमकां कळीत ना तें खाण आनी जेवण म्हजे लागीं आसा. कोणी ताका जेवंक आण दिलें ना म्हूण शिसान एकामेका विचारी लागले. पूण जेजून तांकां सांगलें, म्हाका धाडिल्ल्याची खुशी जारी करून म्हाका करूंक दिल्लें काम संपोवचें तेंच म्हजें खाण आनी जेवण. आनी 4 म्हयने उपरांत लुवण म्हूण तुमीच म्हणटात न्हय. हांव तुमकां सांगतां, तुमचे दोळे उबान पळया, पिकोवन धवी जावन लुवणेक तयार जाल्ली शेतां पळया. लुवता तो आतांच मजुरी घेता आनी सस्तनीक चिनयेक पीक रास करता. अशें ओमची आनी लुवणी म्हूण दोगांय संतोश पावतात. ओंपूंक एकलो, लुवूंक आनेकलो ही सांगणी खरी. तुमी गळोवंक ना त्या शेतांत लुवणोवंक तुमकां हांवें धाडल्यांत. गळुल्ले दुसरेच आनी तांच्या वावटीचो पळू तुमी भोगतात. हांवें केलां तें सकट ताणें तुमकां सांगलें म्हूण त्या स्त्रियेन म्हळें आयकून त्या शारांतल्या साबार समार्यकारांनी जेजूक सत मानतलो. देखून ते समार्यकार ताचे सरशी आयिल्ल्या वेळार आपणाची राव म्हणून ताणें जेजू लागीं परतलें. देखून थंय तो 2 दीस रावलो. जेजूची शिकवण ताच्याच तोंडांतल्यान आयकल्ले वरवीं आनीकय जायत्यो जाणांनी ताका सत मानतलो. तो त्या स्त्रियेक ते म्हणाले, तूं सांगताय देखून आमी आतां सत मानता न्हय. ताणें उलयल्लें आमीच आमच्या कानांनी आयकलें देखून संवसाराचो सडवंदर तोच म्हणून आतां आमकां स्पश्ट जालें. देवाचे पूत वांगडी तुका क्रिस्ता. जिवन जेजू क्रिस्त थंय भोवमगाच्या भवनो, भयणीनो आनी मोगाळ भुरग्यानो, आज प्राजीत काळाचो 3रो आयचार आमी संभ्रमता. आनी आयची देवस्तुती जेजू आमची सर तरांची थान बगयता म्हणलो संदेश दिता. आनी तें आपुरबाय थंयसर तुमी पळोवन आसात. दैवीक कृपेचे जरी सक्ती करूंक नवें जिवितांत बरोवंक आमकां उलो आसा. आज ह्या मिसा वेळी जेजून आमची आत्मीक तान बगोवचें. आनी ह्या वखदां आमी सर लनत शेवडा ह्या देव मंदिरांत सांगता जमल्या. तान आनी उदक म्हणटना म्हाका उगडास आयलो एका घडीताचो. एकलो उदका विशीं वैज्ञानीक संशोधन करनाशिल्लो. उदका विशीं जायतें वाचता, जायतें बरयता, जायतें हेरांक तो सांगता. उदका विशीं एक संमेलन तो आशा करता. उदका विशीं बरीं बरीं भाशणां तो करता. आनी अकरेक उदार नासतना मरता. वैमगाळ भावा भयणीनो, कित्याक म्हळ्यार तो उदक पिवंकच विसारलो. उदका विशयान बहुत ताणें सुंदर भाशण केलें, संशोधन केलें, समावेश केलो, पूण उदक पिवंक वेळ पावूल ना, मरण पावलो. प्राजीत काळार आमी जेजू विशीं वाचता, आमी मस्त शिकता,
आनी आमकां मस्त उर्बा आसा अरी एक देवाचें उतर आमी नियाळटा आनी तें नियाळलें उतर आमी हेरांक आमच्या सेसांबारा सांगता पूण जेजू आमच्या जिवितांत आमच्या काळजान नासतना आमी मरता गे म्हणलें सवाल आमी विचारचें वाजबी जावन आसा. उदक आमच्या कुडीक कितलें म्हत्वाचें म्हणलें तुमी जाणात आनी सटनागी हें कळीत आसा. एक ल्हान भुरग्याच्या व्हडा पर्यंत हाजें म्हत्व आमकां कळीत आसा. कोणाचें की चड आमकां उदकाची गरज आसा. आमी एक हप्तो जर काडनासतना वाचयत पूण उदक नासल्यार आसात रितीन आमकां वाचूंक जायना. आनी धाकल्या सांगचे जर बोमकाळ भाव भयणीनो किमाचो काळ ह्या एप्रील मे म्हयन्यांत उदका खातीर लोक मस्त कश्ट जाता, एणे तेणे धांवता, आरांटिता आनी एक कोळसो मणी उदक जाय आमकां म्हणल्या ह्या आतुरायन सभा जाण उदक नासतना मरण पावल्ली घडिता आमच्या देशांत आमी आयकल्यान, थोडी आमी माध्यमां मुखांत पळयल्यान. आनी आयची लितुर्ची आमकां सस्तीक जिवी दिवचें उदक सोदूंक एक उलो दिता. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें आरण्यांत उदक ना म्हणून लोक पुरपुरलो. 2000 वर्सां पयलें लोक पुरपुरतालो म्हूण आज कळ्ळें आज वाचतना. थंय जाल्यार आमी वगत बसचांगे आमी 2025 वर्सां चलतना चड पुरपुरना गे. तर मगाळ भाव भयणीनो मैशेन देवा लागीं सांगलें, देवान मैशेक म्हळें बेतकाडी काडूंक मार. उदक अशें करूंक मैशेक देवान फरमयलें. आनी अशें फरमयतना मरुभुमींत उदकाची झर व्हडली. प्राजीत काळार आमी आत्मीक अडकळी पातकां तावन उडोवन आत्मीक झरीक दार उक्तें करूंक कुरपा वळसी करूंक आमी अत्रेक जाय. अशें रागाच्या कटपाक मारन जेजूची शांती म्हणली झर आमच्या वाड्यांत आनी पिरगजीन वळोवंक आमी मुखार पावय. रोजरमय समर्पिल्ल्या ह्या आलंगार पिरगसीक आज जेजू आयलो आनी कटपाक मार मनशांक गौरव दिवंक आमकां करता तर मसराक वाटना. तर उपकारी आनी आपोण्या आपलेसपण वायट सवयो मोडन स्पंदन करया. आळसाय शेळेपण धांवन धांवडोंक आत्मीक उर्बा सडोवया. अरबस पयस करून आत्मी दादोसकाय बरया. आंगार मोडन प्रामाणीक आनी बळेपणाची कुरपा आमी सोडया. प्राजीत हे कुमसार म्हणलो धांडो बडोवन आमच्या चिन्येच्या बदलवणाक आमी मुखार सरया. आनी छेदना आमी तें करता जाय की बोमगाळ भाव भयणीनो आयचे शुभ वार्तेन आमचे मुखार एक दृश्टांत दवरलें आमी तें आयकलें. चुदेवांक आनी समार्यकारांक एक कठीण दुस्मानकाय आसली. एकल्याक पळयतना अनेक जायनातलें. चुदेवांक समार्याच्या लोकां संगी उदक आपणोवंक नजो आसलें. आनी त्या सन्निवेशांत आनी तशें आसतना पैनाच्या पुरासनेंत जाकोबाच्या बांयकडे बसलो जेजू उदक व्हरूंक बांयकडे आयच्या समार्याच्या स्त्रिये लागीं उलोवचें संभाशण करचें आमी त्या पिंतुरा मुखार पळयता. तर मगाळ बाबा भयणीनो जेजू उदक व्हरोवचें आयिल्ल्या त्या समार्याच्या स्त्रिये लागीं पिवंक इल्लेशें उदक विचारता. समार्यकाराची स्त्री जाप दिता, तूं एक जुदेव आनी हांव एक समार्यकार.
तुवें मुजे लागीं पियोवंक विचारचें जाल्यार कशें? अपुरबायचें एक सवाल तिका दोसलें आनी तेंच सवाल जेजूक चिंतूंक पडलो आनी चिंतून दिल्ली जाप मोगाळ भावा भयणीनो, देवाचें देणें म्हळ्यार कितें आनी तुजे लागीं पियोंक विचारता तो कोण म्हूण तूं समजली जाल्यार तूं तुज्या ताजे लागीं मागती आसली आनी तो तुका जिवंत उदक दितालो आसलो. पूण त्या उतराचो अर्थ तिका समजल्लो ना, चिजून सांगल्लो. मोगाळ भावा भयणीनो, जेजू तिका तिच्या चिन्येचेर एक नदर घालूंक, तिच्या चिन्येचेर एक दिश्ट घालूंक कुमो करूंक ह्या संभाशणा मुखार त्या बांयच्या काट्यार मेळ्ळो. तिची चिनी कोटी चिनी तिच्या दोळ्या मुखार दवरता. तेच कडेन जेजू एक प्रवादी म्हूण ती वळखता. केदें व्हडलें अजाप तिच्या जिवितांत थंयसर तें जालें. पूण जेजू आपूण सोडवंदार म्हूण तिका कळयता. तवळ ती उदकाचो कोळसो थंय सोडटा आनी हेरांकी ही खबर विस्तारूच्या खातीर खबर दिवंक धवाधवी ती वेता. अरी एका आयतारा इगर्जी म्हणल्या ह्या बांयक काट्यार आमी हांगासर आसा. जेजूचें उतर आमकां आयकूंक मेळटा. समारीच्या स्त्रिये बरी आमी ह्या इगर्जीन बसून ह्या आल्तारी मुखार मोगाळ भाव भयणीनो आमी जेजूक भेटोवंक आयल्या, जेजूक पळोवंक आयल्या, जेजूचें उतर आयकूंक आयल्या आनी तें नियाळन दिसपट्ट्या जिवितां विविध रितींनी देवाची हजरी आमकां वळखून घेवंक एक अवकाश करून दिता. दिसपट्टो वावर कितलो आसल्यारय थोडो वेळ तरी आमी मागण्यान करचिता आनी प्रत्येक सावन पवित्र सभा आमकां मागणे, उपास आनी दान धर्मा विशयान जागयता आनी हे कृपेच्या काळा आमकां एक अवकाश मेळटा. आनी अरी एक फावटी मिसाच्या बलिदाना वेळा आमी पात घेतना बोमगाळ भाव भयणीनो, हुंड्या वयनाच्या रुपार आमच्या मदेर हजर आसता तो जेजू, हुंड्या रुपार आमचे मदेर कतकडी जावन तो येता आनी पवित्र पुस्तक वाचतना तो आमचे लागीं उलयता. आनी अशें जेजूक भेटोवंक जायते संदर्भ आमकां मेळटात आनी तो वदक्षून दिता. आमकां मेळिल्ल्या अरी एका संदर्भाचो एक बरो उपाय करूंक, देवाची भुरगीं जावन ह्या संवसारी जिवितांत जिवंक आमकां तो आपणी दिता. हो एक अवकाश बोमगाळ भाव भयणीनो, आमी क्रिस्तांव जावन ह्या करेस्माच्या काळार ह्या शुभ बर्त्या मुखार जेजूचें संभाशण आयकून आमच्या जिविताक समार्य स्त्रियेचे बरी आमी वलन केल्यार कितें आमच्या जिवितांत जातालें मेळ्ळें आमी आमकां वर्णन पळोवचें भोव गरजेचें जावन आसा. समार्याच्या स्त्रियेचें कुडीचो संतोशान, संवसारी मोगान, संवसारी वस्तुंनी आनी सुखान आपली भितरली थान भगवंत म्हूण चिंतलें आसलें. त्याच चिंतपांनी तूं जेजू सृश्टीन आयली जावयेत. केदना त्या प्रामाणीक जावन आपली तान भोगोवंक ती मुखार सरली आसतना आपलो कोळसो सांडून गांवाक धांवता, आपलो अनुभव जेजूचो स्पर्श जाल्लो तो हेरांक वांटूंक ती मुखार सरता. खरी तान आसली उदकांनी मोगाळ भावा भयणीनो, बरी भलायकी जडूंक, खरी मनशां मर्याद सोडूंक, सत समजोंक, जेजू म्हणल्या उपरांत जिविताचे चळवळ त्या उपरांत खरो संतोष, समाधान तिच्या सांगता कुरपा वळच्या ह्या उदका मरिपात तिका कोळसो गरजना बगा जेजूस पुरो. आज त्याच जेजूक आमी थोड्याच वेळान शेवता आसतना, त्याच चेडूक आमी ह्या प्राजीत काळार मेळोंक आयल्या आसतना आमकां आमच्या काळजा भितर आसची ती सुखीदाड अरण्याच्या अनभोगाक आमकां व्हरता. आमचें गलतेपण आमच्या आसले ते भितरले गायी संवसारी लब्धुणी वळोवक उलोवक दिता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, एका काळजाच्या गुंड्यांत आमकां जेजूक भेटोवंक उलो आसा तर, एक आपोणे आसा तर, संवसारी सूख, वायट सवयो, काण जेवणाक
लब्धोचे न्ही बगार सर्गींचे सूख आपणोकू आमचो संबंध जेजू थंय बरो करूंक पडकेरां थांव पयस रावंक जेजूक जिविताचो संतोश म्हणून लेखूंक आनी जेजू आमच्या जिवितांत स्पर्श करूंक येतना ताका आमी दिवचो तो मान निजायकी ओगलेकी फावो जाता. मोगाळ भाव भयणीनो, आयचे ह्या बागी दिसा आमी हांगासर ल्हाना तशें व्हडा ह्या देव मंदिरान पवित्र मिसाच्या बलिदानाक आयल्या वासतना सस्नीक जिविताचे झर आमी कशें सोदून काडचें म्हणलें सवाल तुमच्या मतीक उदेलां सांगूंक पुरो उदेवंक पुरो आनी उदेलेस. प्राजीत काळांत आमकां आमच्या जिनये पैनाचेर एक नदर घालूंक जेजू उलो दिता आसतना आमी आमच्या काळजां धारण करिनासतना देवाचो ताळो आयकूंक आमकां देव एक अवकाश करून दिता आसतना जेजून आमकां अर्यकल्यांगी तेजे कृपेची पांवडारान पावोवंक बरवशान जियोवंक आमच्या जिविताच्या पैनार एक सुरे सोडनासतना बगार देव आमचे मुखार उबो आसा म्हणलें आयच्या पयल्या वचपा निर्गमनांत त्या पुस्तकांत 17 वळीन 5 अध्यायांत संवसारी सूख सणीक संतोष कुडीची कुशलाई वायट साल नासाची वाट दाखयता म्हणलें समजून घेवचें वेचीक पुता मुखांत आमकां कळयता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, क्रिस्तांव वळखुचें ताजो मोग करचो तो आमकां सकट संगीत कळीत करता म्हणलें सतमनचें बाबडसाण वागचें आनी अशें मेळ्ळें आमकां अर्येकी सुदासून पवित्र सक्तीन आमी समाजीन जिवचें एक वरचें भाग आम्हा क्रिस्तांवाचें जावन आसा. तर मोगाळ भाव भयणीनो, सस्नीक जिविताचे झर आमकां मेळिल्ल्या वरवीं कितें जाता गे म्हणलें आज आमकां अनुभव ह्या समारेघराच्या स्त्रिये परी आमकांय आमच्या जिवितांत जाता. जेजू परगडूंक शकता तर मोगाळ भाव भयणीनो, जेजूक सत म्हणटा मात्र न्ही तोच आमचो सडवंदर म्हणून आमी मानून घेता तर निजायकी हे प्राजीत काळात जेजूची चिणी ताजे कश्ट आनी ताजें मरण आमकां नव्या उर्बेन जिवन बरोवंक एक अवकाश आसा. आज ह्या येवक्रिस्ताच्या आत्मीक थान बगोवचें खान थोड्याच वेळान आमी ते सेवता आसतना एराच्या मिसा वेळार आमच्या आत्मीक लावकीक गरजो जेजूक भेटोवन आमी दिवता आसतना तो अवकाश आमकां मेळटा आसतना देवाच्या उतरां मुखांत आनी येवक्रिस्ताच्या जेवणा मुखांत देव आमची पातकां तान भागयता तर आमकां दादोशी करता आनी देखून मिसाच्या बलिदानांत भावडतान आनी सक्रीय रितीन आमकां भाग घेवंक तो आपोण दिता आसतना सर्वांनी पात्र घेवंक जाय म्हणलो संदेश आज आमकां उक्तापें जाता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, हे मीस आमी जिवंक जाय तवळ तें संभ्रमूंक जाय आनी अशें समारेच्या स्त्रिये बरी जाल्लो तो अनुभव आमी एरा वांटूंक जाय म्हणलो संदेश आज जेजू आमकां सर्वांक ह्या उतरां मुखांत कळयता. आमेन. उबी आमी रावया. एकाच देवाक सत म्हणटा सर्पवेदा बापतो सर्गांनी पृथ्वीचो दिसत्यांनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका सुम्याक जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटा देवाचो एकलोच पूत तो सर काळा आदी बापा तावन जल्मला देवा तावन देव उजवाडा तावन उजवाड करा देवा तावन उपजालो करो देव तो देवा तावन जल्मला ताका रसूंक ना बापाच्या सैमाचो ताजे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात आमा मनशा पासून आनी आमच्या सर्वणे पासून सर्गांत तावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां मरयेची उदेरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासून पोंस पिलात काल ताका कुर्सार मारलो ताणें कस मरण सोंसलें आनी ताका निके पेलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसरे दिसा तो पुना जिवंत जालो सर्गांत चडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतालो आनी ताच्या राजवटकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्याक सत म्हणटा ईश्वरानी जीव जाता तो बापा आनी पुता तावन निपसला बापा आनी पुता बराबर
ताकाय समसर को नमस्कार आणि महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकच पवित्र कातोलीक आणि धर्मदुतां वरवीं स्थापल्या सभेक सत म्हणटा पातकांच्या भक्षणा खातीर एक पवित्र आसा म्हूण मानता आणि मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आणि सस्नाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. देव आमचो मोगाळ बाप सर आमचो गरजो जाणा तोच आमची तान बगोवंक शकता तर त्याच पातळीन आनी बरोवशान आमच्यो गरजो तेज्या बापा समोर दवरया. आमची जबाबदार आसा बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमचो पापा लियो आमचो गवळी बाप आनी सगळ्या गवळ्यांनी आमकां क्रिस्ताच्या जिव्या उदकाशी व्हरूंक संवसारांतल्या झुजा मध्ये नीत आनी शांती वाडोवंक आनी पवित्र सभा राजी संधानाची बरवशाची आनी शांतीची सुवातेची कुणान जावं म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर राष्ट्रांच्या मुखेल्यांनी क्रिस्ताचे शांती खातीर तांणी येवन हिंसेची वाट सांडून संवाद आनी राजी संधाना मुखान मनशा जिवाचें संरक्षण करूंक संवसारी अधिकारा प्राज सर्वांच्या बरेपणा खातीर वावरूंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. संवसारार विस्तारलेलो झुजाचो काळोख हिंसा आनी कश पयस सरूं दुखांत असलेल्यांक बुजवण सगळ्या राष्ट्रांनी नीत आनी राजी संधानाचे वाटेन खरी शांती स्थापीत करूंक राष्ट्रांक मार्गदर्शन लाभोवंक म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. झुजामध्ये संपलेल्या निरापराध्यांक विशेष जावन भुरग्यांक प्रायवस्तांक आनी गरदार सणलेल्यांक तूं राख आनी सांबाळ. बऱ्या मनाच्या लोकांच्या मोगाच्या आराधनान तांकां समाधान मेळोवं म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आज आमी आंतरराष्ट्रीय स्त्रियांचो दीस आचरण करता आसतना चर स्त्रियां खातीर आमी मागता हांव. स्त्रियांच्या श्रेश्ठ देण्या आनी शिगुणा खातीर तुका आमी अर्गां दिता आसतना तांकां आमी मोगान आनी मनान लेखूंक तशेंच कश्टांत आनी अनितीन संपलेल्या स्त्रियांक मोगाचो आदर आनी पवतो न्याय मेळो म्हूण आमी मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. येवकारिस्ताच्या वेदी बोवारे एकठांय जाल्ले आमी समारेकाराचे श्री बरी क्रिस्ताक भेटोवंक आमची आत्मीक तान बगोवंक मागण्या वरवीं आनी पश्चातापा वरवीं आमचो भावार्थ गूण कर तुज्या कृपेचे साक्ष जावंक आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा जेजू मरिपात आमच्या कुडीची मोतीची आनी आत्म्याची तान बगय. ह्या दिशेन आमी आस केल्लो तो निश्चय आमी काडिल्ले ते मेट आशिर्वाद कर. जेजूचो अनुभव सोडूंक आमच्या जिवितांत आमची चिनी रुपांतर जावंक जिनी बदलावण जावंक जेजूक आमी वळखूंक आनी जेजूक परगट करूंक आमकां कृपा दी. पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन आमकां भर आनी क्रिस्त आमी परगटच्याक तिस आमची थान बगोवंक तोच आमकां आदार जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. वेदीचशी बापा येता अर्पण आमचे करता स्वीकार तू कर म्हूण परत हांव
म्हज्या भाऊ भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपद देवपा मानतसलें जामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. कणवळ्या बापा, तुज्या पुता जेजू वरवीं समरेगर्ण स्त्रियेक तुजें मोगाळ दयाळ काळीज उक्तें करून तिजें काळीज तुवें बदल्लें आनी तुजें सिवण घेतलें. तशेंच ह्या बलिदानान आमकां वांटो दिवन त्याच तुज्या पुता वरवीं तुज्या काळजाची दयाळाय वळखूंक आमकां फाव कर आनी आमचीं काळजां बदलून आमकां तुजेशी वडून घे. हें आमी मागता आमच्या सम्या जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमची सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. वैशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा, सर पदवेदारांनी सटनाच्या देवा, सर कळेने सर्वतई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो. ओ काही दोन्ही तिचो आनी आमच्या फायद्याचो समग्र स्त्री लागीं आपणा पियोंक वखदां मागलें. तेन्ना तिच्या मनान जेजून बावार्तो उपसेलो आनी तिच्या बावार्ताची इतली ताका तान लागली. ही आपली तान बगोवंक तिच्या काळजांत ताणें देवाच्या मोगाचो उजो पेटयलो. देखून आमी तुका दिनवसतां आनी देवदूतां बराबर तुजे महिमेचें कीर्तन निरंतरी आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. तुझ्या वैभवान. ओ सर्गी तुकाच. ओ सर्गी तुकाच. ओ सर्गी तुकाच. सर्वेस्पराची नावी गीता ताका जय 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 जय. ओ सर्गी तुकाच. ओ सर्गी तुकाच. ओ सर्गी तुकाच. बापा, करस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्रत्म्याच्या सत्तेन सजीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदें दिता नसते पर्यंत तुका एक निर्मळ पेटून करच्याक एक कासापत जातून जमयत आसाय. देखून बापा, कलतेपणे मी मागणे करता तुका पेटोवच्याक आमी आडल्यान ती थेणी त्याच पवित्रत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तची कोड आनी रगत तूं पवित्र कर. ताजी आज्ञा पळोवन आमी हो संस्कार समरमता. तो परतीन जाल्ल्याच्या राती ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें,
हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात. ही मुची कूड तुमचे पासून समर्पणची. त्याचपरी जेवण जात असताना काल्स घेतली, जेव्हा 9व्या दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हळें, तुम्ही समेस्त घेयात आणि अंतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आणि सष्टणी कराराचें रगत, पातकांचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासून आणि समेस्त मनशा पासून तें वारोवचलें. हे म्हज्या उगडासा करात. बावडता सुगूर आमी परगट्या. जेजू जीवन साला, जेजू नव्या बापा, आमच्या सडवणे पासून तुझ्या पुतान सुसुल्ल्या कश्टा मरणाचो, तेज्या आनंद बरीतपणा जिवंतपणाचो आनी सर्गात चडणेचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी तो परत येतलो म्हण तुजी वाट पळोवन आसा. देखून उपकारी खालसान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात सोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताच्या कुडीन आनी रक्तान पस्ताय तांकां त्याच पवित्र आत्म्यान बर आनी जेजूसवे एक कूड एक आत्म जावंक निर्मी. तुका भेटयलें सश्णीक दानचो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोवगेवंत आमकार मरयेच्या. तुजो पोती भगेवन चुजे, तुझे भगेवन धर्मतांच्या आनी वैभवी रक्षकांच्या आनी समेत भक्त सांगता तुवें विसून काडल्याच्या दायजान आमकां वांटो मेळो. ताजे विनवणे सुवादार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास दवरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी. तुजे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारान पावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा लियो आमच्या भगीन बापा सांगता गवळी बापा पिटर पाऊल पवित्र सभेच्या समेत गवळ्यांनी मणियारां बराबर तुझ्या पुतान तुका सोडून घेतिल्ल्या सगळ्या परचे सांगाती ह्या संवसारान वाटसुरे तुज्या पवित्र सभेक बाबतान आनी प्रिती मगान तीर कर. तुजी उजय तूं एकठांय गेल्ल्या ह्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडल्या तुज्या भुरग्यांक दये करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या बाबा भयणी आनी तुजी इश्टागत ह्या संवसारा अंतरल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सशनांत दोशी जातल्या म्हूण आमकां भरोसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं ताजे वरवीं सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याचेच वरवीं त्याचे जो सांगता त्याचे जोत पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. बोमगाळ पावो म्हणून आमच्या सोडून आज्ञा मनान धरून ताणें शिकली प्रार्थना तिरकेन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्ग जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी
आनी आमी आमचे चुकिल्ल्या बक्षितां तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतलीं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्कय आमकां दी सर्गीचें बाग आनी आमच्या सडवंदराचें जो क्रिस्ताचें येणें बरवशा अत्रक्तिल्या आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुरय आनी सर आकांतांतली वाटय कित्याक स्वर्गी पदव्यांनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता मळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचें न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या पवार्थाचे दिश्ट घाल तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांतीन एकवटान सांबाळ तूं चियेता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सौम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं एकामेकांक क्रिस्ताची शांती आमी पाठोवया देवाची शेळी संसाराचे बाबाडले आमची काकृत देवाची शेळी संसाराचे बाबाडले आमची काकृत देवाची शेळी संसाराचे बाबाडले आमकां शांती दी आमकां शांती दी ही देवाची सेळी संसाराची पाप काडटा ती सेळेच्या जेवणाक आपयल्या ती सुभागी म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका बरी भलायकी मेळटली सौम्या दिगांचरगीचे पोषण प्रिजियेचे दैवीक गिरांत आमकां मोगान एकठांवचे दी सौम्या देणे तुजे सौम्या दिगांचरगीचे पोषण प्रिजियेचे दैवीक गिरांत आमकां मोगान एकठांवचे दी सौम्या देणे तुजे जिविताचो मोडो तुमकां दिता सासणी जिविताक तुमकां हांव आपयता निराकया आवाजया सर्गीचे माना कांता दोसया सौम्या दिगांचरगीचे पोषण प्रिजियेचे दैवीक गिरांत आमकां मोगान एकठांवचे दी सौम्या देणे तुजे प्रार्थुया सर्वेस्परा जिविताच्या बापा जेजून आमकां बसयलां तें ससनाचे जिविताचें उदान
ह्या संस्कारांत तूं आमकां सदांय दिताय तर पवित्रान आमचे भितर फुटिल्ली तुजी दैवीक जिविताची सर ह्या बलिदानांत परतून परतून वांटो घेतल्या वरवीं आमकां सस्नाचें जिवीत दिताय वो ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रोत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. Acel au servis puramuja bermusyan kita tubuka kulta nitul sa haulalitan tuja may pasan ata termaka nitul silyang cerita Supos ketai tuji tau hampuis pautana padihan inan tubutai Acel hau servis pura muja berusyan kita tubuka kultai Nitul sau hau lalika tuja may pasan hata kermakanitan. Mogal putra suwi angkar Maria Siwadi amkar. नामान बाळक जेसू आशीर्वाद दी आमकां भगवान 2000 साहेबिणे आम्हा बसत विनंती कर भगवान वस्तूचे कुरवेन निवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्यानो तुमकां समेस्तांक रोजरमायाची फिरगज तशेंच बडो जेजूचे पुंतळ अलंगर हांगा न्हू बाब मेलविनाचे प्रणाम. फाटल्या वर्सांतावन ह्या पुंतळार जायतीं आत्मीक कार्य सदांच जावन आसात. शुक्राराचे बडो जेजूचे भक्तीपण हांगा व्हडा उर्बेन जावन आसा. ह्या मुखान जायत्या लोकांक जायतें बरेंपण बडो जेजून हांगासर केल्लें आसा. ह्या संदर्भार जायतें बरेंपण जाल्ल्या आनी केल्ल्या धन्या देवाक अर्गां पठयता. तशेंच जायतराची देवस्तुती हांगासर आसा करून देवाच्या उतराच्या प्रकटणे वरवीं जायत्याची काळजामोना दादोशी केल्लीं आसात. ह्या सर बरेपणा खातीर धन्या देवाक अर्गां दिता आसतना हांव तुमकांय अभिनंदन पळयता. तुमी ह्या पुंतळार जावचें सगळें भक्तीपण पळयतात. देवाची बेसांवां आशिर्वादां नानारुपी तुमी जोडून घेतात. तुमकां अभिनंदन. ह्या पुंतळार जायती प्रगतीची कामां आसात. त्या देखून आनीकय उत्तम रितीन हांगासर देवाची स्तुती तशेंच देवाक आराधन भक्ती कार्यां उर्बेन जावच्याक तुमचो सहकार आमी आशेता. ह्या पुंतळार जायती अभिवृद्धीची कामां जावन आसात. तुमच्या उदारपणाची कुमोग ह्या दिशेन आमी आशेता. फुली फुलाची पाकळी दिवन तुमी आदार दिया, सांगात दिया. ह्या मुखांतर जायतें बरेंपण तुमी जोडूंक शकतल्यात. हांगासर तुमकां नंबर आमी टेलिफोन नंबर आमी कळयता. ह्या नंबरा मुखांतर तुमी आमकां संपर्क करचो आनी उदारपणांतून तुमी आमकां प्रोत्साह पाठिंबो दिवचो. फाटल्या वर्सांतांव जायत्या वर्सांतांव प्रत्येक पासून आदार आनी कुमोग आदार तुमी दिवन आसात आनी मुखारी तुमी दितल्यात. आमी तुमच्या खातीर मागता. तुमी आमच्या खातीर मागा. परत तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं.